तुमकां मिसा वेळार विशयी तुमकां सांगिल्ले उगडास आसात की कोण जर तर खंयच्याय मिसाक तुमी आयिल्ल्यात आमी तुमकां थोडे विशय सांगिल्ले उगडास आसात की कोणी तुमी काल आयिल्लीं आसात जाल्यार विसरल्यात ओडणे आज ताचे उपरांत कितें घडटा ताच्या वयर थोडें गमन दिया याजकान कुर्साचो गुर्तू काडल्या उपरांत मिसाचो आरंभ केल्या उपरांत तो आमकां उल्हास दिता आनी सांगता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं म्हणून जायत न्ही बाय आतां गुड मॉर्निंग जालें आतां केलें गुड डे म्हळ्यार 12 वरां उतरली गुड आफ्टरनून इंग्लिशान गुड आफ्टरनून अळे आमी गुड आफ्टरनून म्हणटा आसतना तांणी इल्लेशे तोंडार इल्लेश्यो मुस्कुरो हांसो हाडन गुड आफ्टरनून म्हणाली आमी तुमकां वंदन करतना तुमी प्रतिवंदन करतात आमी कोणाय लागीं ग्रिटींग दिता आसतना आमकां ताका विश करता आसतना तुमी आमकां पाटी विश करतात एक याजक मिसा वेळार आयिल्लो तो देवाच्या नांवान आमकां सगळ्यांक वंदन करता आमकां उल्हास दिता देखून आमी ताका प्रतिवंदन करता आनी म्हणटा आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं म्हणटना तुमच्याय सवय आसूं आमी म्हणटा तेंच त्याय वेळार मिसा वेळार तुमी इल्लेशे तोंडांत इल्लेश्यो हांसो म्हणना हांव इल्ले उल्हास बरी जावन आमकां प्रतिवंदन केलें जाल्यार कितलो बरो कितलो परिसर आमच्या मदें येता न्हय गे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा पळया उतरां पळया क्रिस्तान ताच्या मरणा कश्टां मरणा पुना जिवंतपणान आमकां कृपा जोडून दिल्या देवाचो मोग तो अगणित काकुळतिवंत ताचो मोग आनी आमच्या पवित्र आत्म्याचो एकवट पवित्र आत्मा आमकां सगळ्यांक एकवटायता ताणें आमकां सांगाता हाडलां ह्या मिसाक देखून तांच्या नांवान एक याजक आमकां वंदन करता आमकां उल्हास येता देखून थोड्या फावटी आमच्या याजकांची सूख जाता आमी याजकी हे सांगल्या उपरांत आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं म्हूण कितल्या अपुरबायेन सांगलां तें सांगल्या उपरांत थोड्या फावटी लोकांच्या वत्ताडेक लागून जावंक पुरो थोड्या फावटी आमच्याच कित्याक आमकांय लोकां मुखार बरें कितें MC केल्ल्या बरी करूंक जाय गुड मॉर्निंग म्हळें आमी गुड मॉर्निंग म्हळें त्या गुड मॉर्निंग उजो लाया कित्याक ताच्या की पयलें इतले बरे अपुरबायेन देवाच्या नांवान आमी सगळ्यांक एकामेकाक उल्हास दिता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट आतां हे वंदन पवित्र सभेन या आमी घडल्ले न्ही बायबलांतच आमकां दाखलो आसा साम पावल आमी म्हणटा रोमाघरांक गलातघरांक कोरिंतघरांक सगळ्यांक पत्रां बरयतना हर एका पत्रांत हाचो उल्लेख केला सुरवेर तो लोकांक वंदन करता देखून आमी खंयच्या नमुन्यान हाका प्रतिवंदन करियेत उर्बेन कुशेन तुमच्याय सवय आसूं जालें न्ही तें जाल्लेंच याजक कितें म्हणटा ह्या पवित्र येवकारिस्तान ह्या पवित्र मिसान फावो ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां वळखून घेवया ह्या पवित्र मिसान एक दाखलो दिवचो जाल्यार तुमी सगळ्यां वडां हांव पळयता हांगा आवय बापूय तुमी आसात तुमचीं भुरगीं भायर इल्लीं खेळून आयलीं हात पाय इल्लेशे मेळे आसात आनी जेवंक आयलीं तुमी कितें म्हणटात तांकां पयलें वसा हात पाय धुवन येया ह्या जेवणच्या पयलें हात धुवन येया आतां हात धुवन येता म्हणटा धुवनचें म्हणटाना जावं पुरो सांजेच्या वेळार न्हाया म्हणटा आमी सगळें आंग पांग सगळें न्हावूनचें आमी पूण जेवता आसतना या कितें खाण खाता आसतना हात धुवन या गरजेचें कितें हात धुवनचें खाणा जेवणाक तिकीत सांजेच्या वेळार जावं पुरो एक नान ह्या मिसांत फावो ते परी वांटो घेवच्या खातीर देखून ह्या मिसांत आमकां कितें आमी आयकूंक वेता कितें पळोवंक वेता कितें साकोवंक वेता कित्याक देवाचें उतर आयकूंक आसा देवाच्या मणयारांक पळोवंक आसा पवित्र संगती आमी पळोवंक आसात क्रिस्ताची कूड रागात आमकां साकोवंक आसा
देखून आमकांच आमी आई ती करच्याक ह्या मिसाच्या बलिदानान फावो ते बरी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां वळखून घेवया, आमी आमचे हात धुल्ल्या बरी. देखून हे कुमसार न्हय याजाक तितलें सांगिल्लें सामकें कांय 2 सेकंदां 5 सेकंदांचो वेळ दिता आमची पातकां आमचें उणेपण वळखून घेवंक. देखून तो वेळ तक्षणा आमी आमचें उणेपण थोडे याजक अशें सूख करतात, सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करून आमची पातकां बुकसून करतात याजक, ती आमची सूख. कित्याक तें आमी करचें कुमसाराच्या साक्रामेंतान. कुमसाराच्या साक्रामेंतान आमकां पातकाचे बॉक्सारे मेळटा. हांगा ही एक तयारी. देखून याजकच आपुणूय एक पातकी म्हूण वळखून सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट आपुणूच हात जोडून तो म्हणटा आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो म्हणटा. आतां हांव पातकी म्हणटा आसतना तें म्हणटा आसतना तयारी केल्लीच हांव पातकी आमी म्हणटा. तातूंत एक आज ल्हान सूख तिदवंक आसा. हांव पातकी सर्व पदवेदारा देवान म्हळें आमी म्हजो अपराध म्हजो वो भोव व्हड अपराध. आतां कितें करचें ह्या वेळार? थोडीं जाणां वय बरें गेलें तुमी थोडीं जाणां अशीं म्हणाल्यात, थोडीं जाणां ती 3 पावटी करतात. आमकां पवित्र सभा सांगता एक पावटी आमचें हर्दें बडोवचें आमी. समजल्यात न्ही? हर्दें जोरान बडयनाकात, कित्याक काळजाची पिडा आसल्ल्यांक इल्लेशें कस जावंकात. एक पावटी आमी हर्दें बडोवचें. पोरण्या आसल्ल्यान आमकां धाकले जायते पळोवंक मेळटात, तांचे पातक रडून ती तांचें हर्दें बडयतालीं. एक पावटी देखून म्हजो अपराध 3 पावटी मुळां देखून ती 3 पावटी बडयचें म्हणून ना. पवित्र सभेन सांगच्या प्रकार जायत न्ही? एक अभ्यास करया हांगी. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मोनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध. ओके, थोड्यान सवयेच्या बळान आमी ती 3 पावटी केल्या, एक पावटी केल्या पुरो जायत न्ही? तें जालें. तें जातच सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करून म्हणटा याजक. ताचे उपरांत कॉयर चड करून सोम्या काकूळट कर म्हणलें खंती करता. सोम्या काकूळट कर. आमी ग्रेक भाशेन केरिये एलेयसॉन म्हणटा. सोम्या काकूळट कर. तो शब्द काकूळट म्हूण आसल्यार ही काकूळट देवाची काकूळट आमी वर्णुंची. परत्यान दी देवा म्हणचें न्ही, कित्याक आमकां येदोळूच आमी हांव पातकी म्हणा आमी. समजल्यात न्ही? देखून आतां सोम्या काकूळट कर म्हळ्यार देवाक आमी होगोळसूंची, कित्याक तो आमचो बरवोसो दाखयता. देखून सोम्या काकूळट कर चड करून आमी कंतार करता. सोमिया काकूळट कर म्हणटा आमी. देखून थोड्या फावटी सवय आसा आमी तोंडा उतरान म्हणटा आसतना सोम्या काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर हें करूंक ना. ताच्या बदलाक हात जोडया आनी उर्बेन कंतार म्हणया. कित्याक सोम्या काकूळट कर ही एक लदीन याजक जावं पुरो या कॉयर जावंक पुरो मुखार सिता आनी आमी तांच्या फाटल्यान म्हणचें. आमच्या कोंताच्या तेर्सांत ही निमाणें लदीन म्हणटा आसतना सोम्या काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर आसा न्ही? तें आयलां मिसांत तावन. आनी एक निमाणो भाग आसा देवाची शेळये संवसाराचे पाप करतले तेंय आयलां मिसाचो भाग आमी तेर्सा वेळार म्हणचें. जायत न्ही? तें जालें. सोम्या काकूळट कर जालें. महिमा येता आतां. महिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी ही खंतीक सुरू तावन बायबलाच्या काळांत तावनूच आयिल्ली. देवदूतांनी म्हणलें एक गायन हें. देवदूतांनी बडव्यांक सांगलें जेजू जल्माला म्हणून. आतां महिमा देवा म्हणटा आसतना आमी कितें करूंक जाय? उर्बेन देवदूतां सांगाता म्हणून हें खंती आमी गावूंक जाय. तातूंत एक सूख तिदवंक जाय म्हाका हेच्या दिसा. आमी तुका नमस्कार करता म्हणटना आमी जायती तकली बागायता तें करूंक ना. समजल्यात? सवयेच्या बळान आज ना, फाल्यां सोनवार परवा आयतारा खंडीत. कित्याक मुखली तकली बागायतना खबर नासतना आमी खंय कितें चिंतून आसा आमी तुका नमस्कार करता मागीर उडास येता थोड्यांक. देखून त्या वेळार नमस्कार करूंक ना. फकत क्रिस्ताचें नांव येताना त्रिएक देवाचें नांव येताना मात्र आमी नमस्कार करचो. त्रिएक देवाचें नांव खंय येता? आमकां सतमंता म्हणटना येता
आनी तूं क्रिस्ताचें नांव येता पूण घुसपडा घालना हांव तुमकां. पूण आमच्या सदांच्या मागण्यांनी महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या म्हणटना पळया आमी सदांच्या बरी महिमा बापाक इपटी म्हणया गे, महिमा बापाक आनी पुताक आळ्या पळया हांगा सगळ्यांनी तुमच्या हातांचो गुर्तू काडलो. थोडी म्हणटा तुमी आमकां आदी नांव शिकयलां, कितें करया थोड्या फावटी सूख शिकयलां. हो गुर्तू बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी म्हणटना काडचो गुर्तू. हो गुर्तू बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या म्हणटना आमी आमची तकली भागावची. जावं पुरो आमोरी म्हणटना घरा सदांच्या तेरसा वेळार खंयी मागणें म्हणटना महिमा बापाक चड करून कीर्तन म्हणटना निमाणे आमी महिमा बापाक उडसीत हांव त्या वेळार आमी तकली भागावची. उगडास दवरतात त्या वेळार आमी तकली भागावची. देव बापाक देव पुताक आनी देव पवित्र आत्म्याक वंदन करून आमी तकली भागावची. आतां महिमा बापाक आमच्या नोवेना वेळार म्हणूंक आसा. महिमा बापा आज सकाळीं कितें जालें तशेंच जालें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशें आदी तशें आनी मागीर थोड्यांक उडास आयलो. मागीर दुसऱ्या फावटी महिमा बापा म्हणटा आसतना म्हाका पळोवन हांसतात. आतां उडास आयलो आमकां संवय जाल्या कितें करया. इल्लेशें आमी ह्या वर्सा नोवेनांच्या दिसांनी थोड्यो तरी संगती बदलिया जायत न्ही. आनी हांवें बेश्टेंच घडोवन सांगचें न्ही हें पवित्र सभेंत आमी कितें पाळूंक जाय ह्या सूख समजणी आमकां दिल्या ती हांवें ती दुवोवची जायत न्ही. देखून महिमा बापाक कोणाय की सवयेच्या बळान महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या अशें म्हणलें म्हणटा लो अशें कुट्टिया त्या वेळार तांकांय उडास येता. कित्याक हें आमचें सवयेचें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमी तांकां मान दिवन आमची तकली भागावची जायत न्ही. देव बरें करूं. उभी राहूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. क्रिस्ते मोगाच्या भावांनो आणि बहिणीनो, नोवेनाचो दुसरो दीस आज आणि ह्या नोवेनाच्या दुसऱ्या दिसा वसा प्रजांचे शिस करा म्हणलो विशय घेवन आमी नियाळ करतले हांव. आनी विशेष रितीन ह्या मिसा वेळार
आमी मिशनरी खातीर मागतले हांव. आमकां हर एकल्या की जेजून दिल्लें एक मिसांव आसा आनी तें मिसांव जेजूनच पयलें आमकां कर्ण दाखयलां आनी पवित्र स्नान घेतिल्ल्या आमकां हर एकल्याची ही जबाबदारी जावन आसा म्हणलें सत मानून घेवंक आयची लितुरची आमकां उलो दिता. आमी हर एकले मिशनरी कुटुंबांत आमी एक मिशनरी जावन मागण्याच्या जिविता मुखांतर तशेंच बऱ्या करण्या मुखांतर आनी आमच्या बऱ्या जिविता मुखांतर कुटुंबांत एक बरे मिशनरी जावंक बाळका जेजूची आशिर्वाद आमी मागया. बाळका जेजूची बेसांवां घेवंक ह्या मोद्याण्याच्या वेळार ह्या दोनपरांच्या वेळार आमी हांगासर आयल्या. बाळका जेजू बेसांव दिवंक तयार आसा तरी बाळका जेजून दिवचें तें मिसांव आमी बऱ्या रितीन आमच्या जिवितांत संपूर्ण करूंक जायची कृपा तेच बाळका जेजू लागीं मागया. आमची पातकां उडासाक हाडया. हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां आमी तयार करया. आमची पातकां वळखून संगता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान दुसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासून घेवन सदांच संवकार करी. सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो. Sumya kakut कर kakut कर. Sumya kakut कर kakut कर. Krista kakut कर kakut कर. Krista kakut कर. Sumya kakut कर kakut कर. Sumya kakut कर kakut कर. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा जेजूच्या पवित्र नामाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केली आय देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण साकून दादोशी जावं आनी सर्गार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसयलेली ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती जोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससना. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वसाप. भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया. गरदार नातलेल्यांक बिडार दिया. विणग्यांक पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात. तेदना फांत्या परी तुमचो उजवाड परजरतलो आनी तुमचे गायी बेगीनच बरे जातले. तुमचें नितिवंतपण तुमचे फुडल्यान वेतलें आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली. तेदना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो. तुमी म्हाका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो हांव हांगा आसां. तुमी जू मोडून उडयशात जाल्यार कोणाय विरोध बोड दाखयनासता आनी कोणायची निंदा करिनासता रावशात जाल्यार भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो दिशात आनी दुखेस्तांक
बुजेशात जाल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो अणकार दोनपरांच्या प्रकाशा सारको जातलो. सर्वस्पोर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. सुके करडे भुंयंत तुमकां दादोशी करतलो आनी तुमचे कुडीक घटाय दितलो. तुमी एक शिंपलेले बागे सारकीं जातल्यात, केदीन सुकोवन वसना तसले जरी सारकीं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाचो पविसा मनीसालो आमचे थंय वस्ती करूंची येलो. देवाचो पवित्र मनीस जालो आमचे थंय वस्ती करूंची येलो. नावाडे सियोना तुझ्या देवा हसून सगळे वखना सर्वेस परा उंचे तांकां देंता दोस करता भुरग्यां तुझ्या पोगां देन नंदन करता. देवाचो पवित्र मनीस जालो आमचे थंय वस्ती करूंची येलो. संवसाराक तो आपलो संदेश धाडटा ताचे उतर पोतुरता प्रसाद जाता. आपलो सोब जाकोबाक गळीत करता इस्रायलाक आपले नेम प्रकट करता. देवाचो पवित्र मनीस जालो आमचे थंय वस्ती करूंची येलो. देवाचो पवित्र मनीस जालो आमचे थंय वस्ती करूंची येलो. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सगुक्तो जालो आनी बापाचो ताळो गाजलो. ओ म्हजो मोगाचो पूत ताचे तुमी आयका. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमच्या येसुवे आसो. मातेवा परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तेणे 11 शिस गलिलिया गेले आनी जेजून तांकां मेळोवंक सांगिल्ल्या दोंगरार येवन पावले. ताका पळयतच शिसांनी ताका नमस्कार केलो. तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तोवळ पर्यान वचूंक नातुल्लो. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. देखून वसा आनी समेस्त पर्जांचे शिस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाल संवसाराचे अखेर पर्यान तुमचे संगता आसतलो म्हूण उडास दवरा.
देवाचे उतर हे वाकळणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, मिसांव वावरा पासोतो आफ्रिकान पावल्ल्या एका मिशनरीन सांगिल्लें एक नीज घडीत हें. ताणें वावर करच्या त्या गांवांत एक दुबळी स्त्री आसली. त्या दुबळे स्त्रीयेक दोनी दोळे दिसनासले, कुडी जावन आसली आनी वासून बरोवंक येनासलें. वासून बरोवंक येनासली कुरडी आनी दुबळी स्त्री. पूण जेजू विशांत कांय थोडे हेरांक सांग जाय, जेजूची वळख हेरांक दी जाय म्हणली एक वर्ती आशा आनी उमेद तिचे लागीं. देखून एक दीस ती ह्या मिशनरा लागीं येता आनी म्हणटा, म्हाका एक फ्रेंच भाशेचो बायबल जाय जाय. ह्या मिशनरीक अजाप आनी मतींत तो हांसोंक लागता. एक कुरडी स्त्री वाचून बरोवंक येना आनी ती आपल्या माय भाशेचो बायबल विचारच्या बदलाक फ्रेंच भाशेचो एक बायबल विचारता. मतीन तो हांसता. तरी त्या स्त्रीयेक लागून आपणाच्या कुडांत आसलो तो फ्रेंच भाशेंतलो बायबल हाडून त्या स्त्रीयेक तो दिता. आनी त्या स्त्रीयेक दिल्लेंच ती स्त्री ताका जुआंवचो वांजेल उक्तें करूंक सांगता. जुआंवच्या वांजेलांतलो 3रो अध्याय आनी 16वो वाक्य आमकां सर्वांक खबर आसा. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलोय की ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक धाडून दिलो, कोणेंच नाश जायना जावच्याक, पगार सस्तनाचें जिवीत सोडच्या. हें वाक्य ती स्त्री ताका अंडरलायन करूंक सांगता. आनी हो मिशनरी तिका अंडरलायन करता आनी स्त्री म्हणटा, तें वाक्य म्हाका सुलाभ आनी इजिली मेळचें बरी तें एक बूक मार्क, एक रेजिस्टर थंय दवर. आनी तें दवर न्हू, ती त्या स्त्रिये लागीं तो बूक, तो बायबल तो मिशनरी दिता आनी ती तो बायबल घेवन ती आपल्या वाटेक लागता. पूण ह्या मिशनरीक आतुराय, ही कुरडी स्त्री वाचूंक बरोवंक येनासली, हो बूक आनी येवन कितें करता म्हूण म्हाका पळोवंक जाय म्हणून हो मिशनरी तिच्या फाटल्यान येता. आनी ही स्त्री कश्टां आनी सोलोन थंयसर एक लागसर आशिल्ल्या कॉलेजी लागीं येता. आनी ते कॉलेजी लागीं वचून कॉलेज सोडता मुसेर थंयसर एका जाग्यार बसता. आनी कॉलेज सोडुल्यांच सबार भुरगीं, तरणाटे थंयसर भायर येता आसतना तांचे लागीं एकल्याक आपोवन तो बूक दिवन म्हणटा, हो बूक फ्रेंच भाशेंत आसा, पूण हांव कुरडी, म्हाका वाचून बरोवंक येना, पूण म्हाका तें वाचचें म्हूण आशा. तुका फ्रेंच वाचूंक कळटा गी म्हूण ताचे लागीं विचारता. त्या कॉलेजींत फ्रेंच भास शिकयतले, ते देखून तो युवक, तो विद्यार्थी म्हणटा, म्हाका वाचूंक येता. ते देखून वाचूंक येता म्हणटा आसतना ते रेजिस्टर आसले ते पेज पान काडन उक्तें करन थंयसर अंडरलायन केल्लें तें वाक्य म्हाका वाचून सांगताय गे म्हूण तुजी स्त्री ताचे लागीं परत नासतना तो तरणाटो तें ओपाण करन त्या स्त्रियेक तें वाक्य वाचता. आनी तें वाक्य वाचून जाल्या उपरांत ती स्त्री ताचे लागीं विचारता, ह्या वाक्याचो अर्थ तुका समजता गे, वाक्याचो अर्थ तुका कळीत आसा गे, हें वाक्य कोणा विशयांत बरयलां म्हूण तुका खबर आसा गे. तो आपणाक खबर ना म्हणटा आसतना सगळी जेजूची काणी, जेजूचे साल्वासावाचो मिस्तेर त्या विद्यार्थीक, त्या युवकाक ती सोडोवन सांगता. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, हें एक नीज घडीत आफ्रिकान घडिल्लें.
ही दुपली स्त्री मिशनरी जावचे केवल माय गांव सोडून न्हू दुसऱ्या गांवाक वचून थंयसर शुभार्थ परगट करचे थोड्या व्यक्तींचे मात्र काम नाही. पवित्रान घेतली आमकां हर एकल्याकी मिशनरी जावची एक वर्ती जबाबदारी आसा म्हणलें सत आमकां शिकयता. कुर्डी वासूंक बरोवंक येनातली दुबळी आनी मथारी प्रायेची स्त्रियेक आसलें तें धैर्य आमकां हांगासर बसल्या कितल्या जाणांक आसा म्हण हांवें विचारलें तर आमी साबार जाणां तकली लजेक तकलीपणां करची परिस्थिती आज आसा. एक ह्या जग जावन म्हाका कितलें धैर्य आसा म्हण तुमी विचारलें तर म्हज्या तोंडांतल्यान साबार रितीची तर्कां आनी वाद विवाद तुमकां आयकूंक मेळटले. आज आमची परिस्थिती बरी ना. ल्हान ल्हान विशयांक लागून क्रिस्तांव मतांतर करतात म्हणलो बिल्लो दिवन इगर्जा वयर आमच्या संस्था वयर आक्रमण चलता आसतना हांवें बोर शाणेपणीन हांगासर जेजू विशयांत उलोवंक जाय. आफ्रिकांत जावन दी वा उरल्या प्रदेशांत जावन दी आसली ती उक्ती मनोभाव आमच्या गांवांत ना म्हणलो वाद आनी राजांव म्हज्या तोंडांतल्यान तुमकां खंडीत जावन आयकूंक मेळटलें. पूण एक आमी उडास दवरूंक जाय. पवित्रान घेतली आमकां हर एकल्या की मिशनरी जावचो कायदो आसा आनी तो कायदो कोणाच्यानी आडावंक साध्य ना. जॉर्ज स्कॉट म्हणलो स्कॉटलँडाचो एक प्रोटेस्टंट स्कुलांत शिकोवचो मास्टर आनी तो मास्टराक एक पांय नातलो अंगविकल मास्टर तो. पूण 30 वर्सांच्या प्रायर आपणान एक मिशनरी जाय म्हणली एक आशा ताची थंय उपजता आनी पयशिल्ल्या चायनाक वचोंक तो तयार जाता. तेन्ना ताचो एकलो इश्ट ताचे लागीं येवन म्हणटा तुजे लागीं एक पांयाचो अंगविकल तूं तो एक पांय घेवन पयशिल्ल्या मिशनरी गांवाक तूं कित्याक वेताय म्हूण विचारता आसतना जॉर्ज स्कॉट म्हणटा खंय 2 पांय आसले कोणी चायनाक वचोंक मुखार सरनात त्या देखून हांवें पुणी वसजैस. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो असली उर्बा आनी उमेद केवल थोड्या व्यक्तींक सीमीत जाय नजो. पवित्रान घेतली आमी हर एकली मिशनरी जावन क्रिस्ताचे साक्षी जाय म्हणले पवित्र सभेचो इरादो आनी पवित्र सभेची आशा जावन आसा. आदल्या वर्सा मिसांव आयताराक दिल्ल्या संदेशांत पापा फ्रांसीस ताच्या संदेशांत म्हणटा आय कंटिन्यू टू ड्रीम ऑफ ए कंप्लीटली मिशनरी चर्च. I repeat Moses' great desire for the people of God on their journey would that all the Lord's people were prophets. Papa Francis म्हणटा सगळी इगर्ज माता मिशनरी जाल्ली जाल्यार कितली बरी आसली. इस्रायलकारांच्या शिबिरांत मोइजेक सोडून आनी 2 जण थंयसर प्रवाद करना साव म्हणली खबर जोशवाक मेळटा आसतना जोशुआ मोइजेक वचून सांगता मोइजे वचून तांकां रावय बापा तांकां वचून रावय ते प्रवाद करनासात. तेन्ना मोइजे म्हणटा म्हजे खातीर तूं मोसरी जालाय गी. सगळी पर्जा देवाची पर्जा प्रवादी जाल्ले जाल्यार कितली बरी आसली. आनी इस उतरां पापा फ्रांसीस आमकां सांगता आनी म्हणटा सगळी इगर्ज माता मिशनरी जाल्ली जाल्यार कितली बरी आसली. आमकां सोमेस्तांक आमचे कुटुंब सांडून पयशिल्ल्या गांवाक वचून मिशनरी जावचो संदर्भ ना तरी आमी सगळे मिशनरी जावन आसा म्हणली समजणी आनी म्हणली एक पवित्र सभेची येवजण आमच्या सगळ्यांच्या समजणेक येवंक जाय. आनी आमचो मिसांव वावर केवल वर्साक एक पट येवच्या मिसांव आयताराक सीमीत जाय नजो. बगार
हे क्रिस्ताक साक्षी जावचे क्रिस्ताची बरी खबर हेरांक दिवचो घेवचे तें बरें काम हर एक दिसा आनी हर एक घडी हांवें करूंक आसा म्हणल्यार आमी समजून घेवंक जाय आनी जेजूनच आमकां दिल्ली ही जबाबदारी जावन आसा हेचे शुभ वर्तमानांत आमी आयकलें वसा सगळ्या प्रजांचे शीस करा म्हूण जेजून दिल्ली ही वर्ती जबाबदारी आमकां हर एकल्याक जेजून कित्याक ती वर्ती जबाबदारी आमकां दिल्या कित्याक जेजू आमचे वयर पातये येता ताका आमचे वयर बरवसो आसा की आमी हर एकली जबाबदारी बऱ्या तरेन करूंक शकता ते देखून ही वर्ती जबाबदारी आमच्या खांद्या वयर ताणें दवरल्या जेजू स्वर्गारोहणा उपरांत गब्रिएल दुता लागीं चलिल्ल्या एका ल्हानशा संभाशणा विशयांत एक काल्पनीक काणी हे परी आसा स्वर्गारोहण जाल्या उपरांत जेजू स्वर्गाक गेलो खंय आनी थंयसर गब्रिएल दूत ताका मेळोवंक आयलो खंय आनी म्हणालो खंय तूं कुर्सार मरून सगळ्या संवसाराक सडवण तुवें हाडली आनी ही बरी खबर पूण हो सडवणेचो मिस्तर भोव थोड्यांकच कळीत आसा साबार जाणांक ह्या विशयान जाणवयना इस्रायलांत थोड्यांक मात्र हाच्या विशयांत कळीत आसा तुजें प्लॅन कितें येवजण कितें म्हूण गब्रिएल दूत सारता आसतना जेजू म्हणालो खंय हांवें 12 जाणांक नेमल्यात आनी तांकां सगळें सांगलां कितें करूंक जाय तें सगळें ते करतले तेन्ना गब्रिएल दुताक आनीक दुबाव तो नेगार केल्लो पेद्रू आनी दुबाव पावल्लो तो तोमास त्या सगळ्यांक तुवें तें काम दिलाय तें पुरा तें करूंक सक्तीत गी तें करूं तें करिनातल्यार तुजें बदलेचें प्लॅन कितें प्लॅन बी कितें म्हणी आसा न्ही गी जेजू म्हणटा खंय प्लॅन बी बदली प्लॅन कितेंच ना म्हाका तांचे वयर संपूर्ण बरवसो आसा पातयेनी आसा पळय म्हाकाच्या भावना आनी भयणीनो जेजून आमचे वयर दवरली ती पातयेनी आमी रुजू करची कशी एका सद्या क्रिस्तांवाचें मिसांव कितें हेच्या पयल्या वचपांत आमकां हाची जबाब मेळटा हेच्या पयल्या वचप इसाइया प्रवादीच्या पुस्तकांत हांवें काडिल्लें तें वचप थंयसर खरी भक्ती म्हळ्यार कितें म्हणल्या विशयांत प्रवादी इसाइया आमकां विवरून सांगता खरी भक्ती भुकेल्ल्यांक जेवण दिवच्यान घरदारणांतल्यांक बिडार दिवच्यान विणगी आशिल्ल्यांक वस्तूर दिवच्यान आनी आमच्या संबंदिकांक सांडिनातल्यांत खरी भक्ती आठापूण आसा म्हूण इसाइया प्रवादी आमकां सांगता आनी हें आमी केलें तर आमी उलो मारिल्ल्या वेळार सर्वेस्पर आमच्या उतरांक कान दितलो म्हणलो संदेश आमकां इसाइया प्रवादी म्हूण दिता इफ यू कांट फीड 100 देन फीड एटलिस्ट 1 म्हणटा मदर ट्रीज ऑफ कलकत्ताची मदर तेरेसा तुमकां 100 जाणांक जेवण दिवंक जायना तर एकल्याकपणी जेवण दिया आनी हीच मदर तेरेसा मुखारून म्हणटा संवसारांत 2 तरांची दुबळीकाय आसा एक मेटिरियल पॉवर्टी वस्तूंची आनी पयशांची दुबळीकाय तांकां आमच्या तांकी तिकीत आमी तांकां कुमोग करूंक जाय पूण ती म्हणटा ताच्या की वर्त्या रितीन आनी एक वर्ती बूक ह्या संवसारांत आसा हंगर फॉर लव मोगा खातीर बूक आनी ती म्हणटा इट इज इजियर टू गिव ए कप ऑफ रायस टू दोज हू आर फिजिकली हंग्री देन टू रिलीव द loneliness and pain of someone unloved in our own home. Bring love into your own home, for this is where our love for each other must start. Mother Teresaची ही उतरां जें कितें आमी घरा करूंक शकना तें आमी भायरय करूंक शकना म्हूण आमकां शिकयतात आमच्या घरांतच आमी एकामेकाचो मोग करूंक शकना तर एकामेका बोगसूंक आमी शकना तर तेन्ना आमी भायलें मिसांव कशें करूंक शकता ते देखून मदर तेरेसा भोव सोबीत रितीन म्हणटा पयलें तुज्या घरांत आशिल्ल्या सांद्यांचो मोग करूंक प्रारंभ कर तेन्ना भायर आशिल्ल्या तुज्या भावा भयणींचोय तुजो मोग करूंक शकतलें मोगाच्या भावांनी भयणीनो
जेन्ना गरजेवंतांक पयशांची आनी वस्तूंची कुमोक आमी खंडीत दिवंक जाय, तशेंच आमच्या घराय गरजेवंत आसात म्हणलें आमी समजून घेवंक जाय. त्या देखूनच इसाया प्रवादी आयच्या पयल्या वचपान म्हणटा, तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात, तुमच्या घरांत आशिल्ल्यांक सांडी नाकात. घरांत पिडेस्त आसात तर, घरांत आमच्या गरजेवंत आसात तर, मोगाक बोगसान्याक राखण आसात तर तांकां उदारपणान बोगसिया. कित्याक जेजूनच आमकां बोगसिलां, जेजूनच आमचो वर्तो मोग केला. ह्या पासत आमची बरी देख आमी घरांत दिल्ली ती आमी मोगान बांदिल्ली ती कुटुंबां, बोगसण्यान बांदिल्ली ती कुटुंबां पळयल्लो हेरांक आमी एक मिशनरी जावंक पावतले. आमची बरी देख घेतिल्ल्या हेरांक आमी मिशनरी जाता. जेजू क्रिस्ताक परगट करूंक आसची भोव सोंपी आनी प्रभावीक वाट म्हळ्यार जेजूक वळखनातल्या एका परिसरांत एक क्रिस्तांव कुटाम रावशें करचें म्हूण पवित्र सभा फाती येता. तांचे मोगाचे, बोगसान्याचे, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत पळयल्लो लोक जेजू क्रिस्ताक वळखता. आनी अकरेचें निमाणें जावन आमच्या भुरग्यांकी आमी मिसांवाची थोडी रूस दिवची गरज आसा. आमच्या घरांनी आमच्या सदांच्या दिसपट्ट्या मागण्या वेळार आमी मिशनरी पासत मागता आसतना तांचे थंय एका रितीची जागराणी जावंक साध्य आसा. मात्र न्ही, जेजू खातीर कितें म्हणी आपले आमी त्याग करी जाय म्हणलो मनोभाव तांचे लागीं आसलेल्या थोडे पयशे गरजेवंतांक दिता आसतना, तांकां हाडिल्ल्या वस्तू तावन थोडे गरजेवंतांक दिवंक आमी तांकां उत्तेजन दिल्ल्या वेळार हें सगळें आमी जेजू खातीर, जेजूच्या मिसांवा खातीर करता म्हणलो मनोभाव तांचे थंय वाडोवंक साध्य आसा. तर मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, जेजू बाळकाचें बेसांव घेवंक आमकां आयिल्ल्या हर एकल्यांकी जेजू दिल्लें मिसांव आसा म्हणलें आज तो आमकां उडासा करता. क्रिस्ताची बरी खबर परगट करूंक एक बरी क्रिस्तीव जिणी जियोंक कुटुंबांत जेजूची बरी खबर आमी जियोवन मागण्या मुखांत्र, आमच्या बऱ्या कामा मुखांत्र, कुटुंबाच्या जिविता मुखांत्र आमी क्रिस्ताची खरी साक्षी जावंक जाय अशी कृपा ह्या मिसाच्या बळिदाना बरार आमी मागून घेवया. आमची जिणी तुवेंच दिलेली सोडेणी घेऊन आयल्या कालतेपणी नितळ निर्मळ मोनी. जेजू आमच्या सोम्या संगी जमल्या तुजे मारून घे, ओपून घे किरकोळांची काणी. स्वीकार कर मोकळ बापा, आमकां सर्पिता तुका. गुन्या मैना सुबे घे तूं आमकां जिवीत मोगान तुज्या. स्वीकार कर मोकळ बापा, आमकां सर्पिता तुका. गुन्या मैना सुबे घे तूं आमकां बरेंचें जिवीत मोगान तुज्या. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या जावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण ताणें उदार मोगान आमकां बसयलां.
तर ताच्या नांवान आमी भेटयताव ती देणी दयाळपणी मागून घेक म्हूण आमी मागताव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमच्या सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परातय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदर आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवे आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटले. तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यान्यांच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुज्या महिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक वळखून आतां ना दिसत्या वसूंच्या मोगान पेटोवन वसूं आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सदळबरां सांगाती तुझ्या महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायताव. देवारांचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र आनी तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावन ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासूत आनी सुमेस्त मनशा पासून तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Bavarta so good purgatoria.
सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे पुनर्जीवनपण आम्ही प्रगटता तुझ्या येण्यात सौम्या जेजू बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोबो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्या प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनः जिवंतपणाचो बरवसो दवरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता ओंकार मरिये देवाचे माये संगती भगेवोन जुजे ती सोपती भगेवोन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. जेजून आमकां दिल्ले मिसांवो बऱ्या रितीन जारी करूंक बक्षण्याची आनी मोगाची जिणी जियोन एक बरें मिशनरी कुटुंब जावन जियोंक जायची कृपा त्यास जेजू तावन आमी मागून घेवया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी आनी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार खाकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्याक राजवट ही पदवेनी महिमान तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या फातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेचो बावडतसो दिश्ट घाल आनी तुजी शांती तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाची शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाची शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाची शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी हो जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराची पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती आमी सुभागी म्हाका पवना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली
मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. तुम्ही काम दिले हांव तानेलो पियेवंक दिले भोगातेरास म्हज्या सर्गीच्या बापाचे म्हज्या ल्हाना भावंडा कितें तुमी केलें म्हाका तुमी म्हज्या ल्हाना भावंडा कितें तुमी केलें म्हाका तुमी केलें. हांव पोरको जावन आसता बिडार दिले हांव उक्तो आसता सोंग दिले भोगातेरास म्हज्या सर्गीच्या बापाची म्हज्या ल्हाना भावंडा कितें तुमी केलें म्हाका तुमी केलें. म्हज्या ल्हाना भावंडा कितें तुमी केलें म्हाका तुमी केलें. प्रार्थया. प्रितीवंत बापा, तुज्या पुताच्या नांवाक मान दिवन सगळ्यांनी दिंबी मोडची म्हूण तुवें येवचिलें.
हे तुझे मोगाचे येवजणे पासून हो सोडवणेचो यज्ञ संभ्रमोन जेजूच्या नांवांत आटापलेली तुजी सोडवण सगळ्या मनशांक पावय पूण आमी मागतांव. जेजूचे नांव घेवन ह्या संवसारांत जियोंक आमकां फावो कर आनी मरतना तेंचं नांव विश्वासान उसारून सर्गार ताका सस्नाक वाकणूंक आमकां पावय म्हूण आमी प्रार्थितांव. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. दयेकन बसात. आज नोवेनाचो दुसरो दीस आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा वसा प्रजांचे शिस्करा आनी मागचो इरादो जावन आसा सर्व मिसावां खातीर. आयचे मिसाचे बलिदान भेटयल्ले ह्या जाग जावन आसात बाप अरुण बेनीस कार्मेलीत प्रस्तुत मैसुरांत आपले सेवेत दिवन आसात. आयचे मीस पेटोवन आम्हा सर्वांक आशिर्वाद करच्या बाप अरुण बेनीस तुमकां जेजू बळकाचे वेसनार आशिर्वाद मागता आनी तुमच्या ह्या जागी जिवितान सर्व बरें आमी मागता. देव बरें करूं फादर अरुण. फाल्यां भुरग्यांक खातीर नमियारलो दीस आनी फाल्यांच्या मिसा वेळार भुरग्यां खातीर आमी विशेश रितीर मागतले हांव. त्या देखून तुमच्या घरांनी भुरगीं आसात तर तुमी तांकां मिसाक आपण हाडचें. प्रत्येक जावन फाल्यां सांजेर 6 वरांचें मीस सर्व भुरग्यां खातीर आसतलें. तुमच्या घरा आसल्या भुरग्यांक तुमी आपण हाडचें आनी जेजू बळकाचो आशिर्वाद आमच्या भुरग्यांचेर आमी मागचो. तशेंच मार्च म्हयन्याच्या 7 तारखेर आमी ह्या देव मंदिरांत हांव इस्रायल गांवाक एक पवित्र प्रयाण करतले हांव. जर तर कोणाक इस्रायल गांवांक जेजू सल्ल्या त्या गांवांत भेट करूंक जाय तर आमच्या सांगाता पवित्र प्रयाण करूंक जाय तर सडीत माहेत तुमी आमच्या ऑफिसांत हांव घेवची. मीस आनी नोवेन जाल्ल्या उपरांत म्हज्या दाव्या कुशीन आमी स्टॉल घाला. थंयसर जेवण रेडी करून दवरलां आमी. सर्वांनी जेवण जावनच घरा वचूंक तुमचे लागीं खालती विनंती. सांगत आस मीस जाल्या उपरांत म्हज्या दाव्या कुशीन आमचें एक स्टॉल आसा थंय तुमी विजीट दिवचें. तुमकां सर्वांक बरो दीस मागता आनी जेजू बाळकाची विसणार आशिर्वादां. स्वरुपी रावया. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमच्या सोवे आसो आणि सर्व पदवेदा देव बाप पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालो. वसून या क्रिस्तची शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड बळका जेजूचे नोवेन मनशांच्या भुरग्या संगता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशांचो इसांव जीव सर तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गुणकन दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणारांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशांक तांच्या सर गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बाळूक म्हणटा आमची सगळीं तेसावां बळका जेजूच्या पांयांतळ आमी दवरया. विशेष रितीन आज मिसावांत काम करच्या सर्वां पासून आमी मागता. आमचेच भाव भयणी याजक भाव वा धर्मीक भयणी वा हेर सबार जणां मिसावांत आपली सेवा दिवन आसात. आपलो मायगांव सांडून मोगाच्यांक सांडून पयशिल्ल्या गांवाक वचून थंयसर जेजूची बरी खबर थंय परगटून आसात. तांचे पासून एक घडी विशेष रितीन मागया. तशेंच आमच्या हेर गरजां पासून मागया. सबार काळजाचे अत्रेक आमच्या घरांत आशिल्ले सबार इरादे घेवन आमी जेजू बाळकाच्या पांयांतळ आयले. हांव विश्वासान बावरतान आमची सगळी मागणी बाळका जेजू समोर दवरी. सांगता मागया. हे भगवान जेजू बाळका तुजी सर्व पदवी अजा पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेन उलो मारतल्या सगळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसवांनी बर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं.
नमान मरिये कृपेन भरलेले येसू मी तुझे संगता श्री आम्ही तो तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेजू महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आणि देवाचो पूत मनीस जालो महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आणि देवाचो पूत मनीस जालो महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आणि देवाचो पूत मनीस जालो जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आणि आयक आमचे मागणे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आणि आयक आमचे मागणे जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आणि आयक आमचे मागणे जेजू बाळकाक मागणे हे अजापांच्या जेजू बाळका आमच्या बेसार काळजांचे एका कुलतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागताव तुजे इतले बिरमोतीन बरुल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार सुंदी आनी इतले अत्रेगान मागची कुरपा आमकां दिवन दी काड आमचे वयले सर कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमोक आनी बुजवण आमकां धाड बापा आनी पवित्र आत्म्या संगता आमी तुका वर्णुंचाक सदां सर्वदा आमीन. एक घडी बरी मौन रावून बाळका जेजून आमच्या जिवितान केल्ल्या सर उपकारांक अर्घां दिवया. अर्घा मागणे संगता मागया. हे भोव उदार बाळोक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा तुवें आमकां दया केल्ल्या हे देवाडा उपकारा खातीर आमचे अर्घा भेटोवंक आमी आयल्या तुज्यो काकुळटी आमी वर्णयतल्या तूं सावण आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळना आमची सगळी पातींनी तुजेर आमी दवरता तुज्या म्हज्या बाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी सर क्रिस्त तुज्या बाळपणाक मान दिवन दी आनी तुजी कळनातली दैवीक मजल सोडून दी स्तुती आनी महिमा सावन तुका बळकाचे जेजू आमेन. जेजू बळकाचे आशिर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावू आनी तुमचे संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावू आनी तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखल्यान तो रावू आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावू आनी तुमकां राखूं तुमचे वयर तो रावू आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सवे जियेत आनी राज करता ससनाच्या ससना. तुका जेजू बाळका हरकां दिता आसुका दिल्याक मजत जाता सांगा विचूरपणाक आभार मानता सदा देवपण सांडून संवसाराक आयलो पात्याक परत सजोवन दिलो आमची सपाकां तुवें वयले तुज्या दया वरवीं दायकून केले हरगां तुका जेजू बाळका हरगां दिता आज तुका दिल्याक मजत जाता सांगा दिसूरपणाक आभार मानता सदा मुखार पदा सोवे आमकां मरे आशिर्वाद दी आमकां भगवंत सचिव आमच्या स्मरणांतले बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.